तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी माये मोगाचो योगकार. सैम सैम ही देवान दिल्ली अप्रूप अशी देणगी. दोंगर, दर्या, न्हंयो, शेतां, भाटां, कुळागरां आनी तातूंत चिवचिवपी वेगवेगळीं सवणीं, पक्षी हांचो आवाज आयकतकच मन पिशें जाता. सर्गेस बाब मनोहरराय सरदेसाय हांच्या कवितेची म्हाका आज याद जाता. तुका शेवणें जाय घरांत पांजरो लायनाका, तुका शेवणें जाय घरांत पांजरो लायनाका, पोरसांत झाडां लाय. जर झाडां लायलीं जाल्यार तरेकवार सवणी, रंगबिरंगी सवणी सदां तुमगेर येवन रावतली. सवणी तरेतरेची रंगबिरंगी पळयतकच मन सामकें पिसावता. घरा फाटल्या पोरसांत किंवां घराच्या बागेंत कुळागरांत सवण्याचो आवाज आयकूंक येता. कोबूळ केन्ना काय गीत गायता काय आमी रावता, ताचें मधूर कुहू कुहू हें गीत आयकुपाक मन सामकें आशेता. जिवणी जिवजिवता. कावळो लेगीत जेन्ना काव काव करता तें सुद्दां आयकुपाक केन्ना केन्नाय आमकां आवडटा. ताचे फाटल्यान एक अंधश्रद्धाय आसा. अशें म्हणटात की जेन्ना कावळो काव काव करून आड्डी मारता, किळांच मारता, तेन्ना आमगेर कोण तरी सोयरी येवपाची आसा. आनी खऱ्यांनीच त्या दिसा सोयरी आमगेर पावतात. तर अशे तरेन सवणी, पक्षी, सैमाची एक अप्रूप देण. तर भुरग्यांनो, आयज आमी सवण्या विशीं जाणून घेवया. चला तर आमी कांय सवणी पळोवया. मोर हो सगळ्यांचो वळखीचो आनी आवडीचो पक्षी. ते भायर आमचो राष्ट्रीय पक्षी. हाच्या आकाराच्या मानान तकली इल्लीशी आसता. इल्लेशे तकलेर तुरो. चकचकीत निळी म्हळ्यार मोरपिशी रंगाची मान. सुंदर पांचवसार निळशी शेपडी. मोराची मादी म्हळ्यार लांडोर. गोंयांत मोर चडशे दिश्टी पडटात. मोर पाखां फडफडावन नाचता तेन्ना सोबीत दिसता. पानबुडे वा बुडे साळोरे परस मातशे व्हड आकाराचे उदकांत रावपी सुकणे. काळसर पिंगशा रंगाचे. पोंचे आंग धवशे. ल्हान चेपटी इल्लीशी चोच आनी चोचीचे सुरवेक हळडूसो डाग आसता. गोंयांत हो पक्षी उदकाळ जाग्यांनी सगळे कडेन दिसता. बळार धवे फुल्ल आंग, काळी बारीक चोच आनी काळे बारीक पांय. पूण हळडुवे मेळ घाल्ले भशेन हळडुवे बोटां. बारीक लांब मान, चडशी एकोडी दिश्टी पडटात. उडटना पांय फाटल्यान काडून मान भितर ओडून घेवन उडटा. रातची ही झाडाचेर रावतात. झाड उदका कडेन आसूंक जाय अशें ना. तिनसान जावं तिनसांची कितलेय पयस रातची रावतात त्या झाडा कडेन उडून ती वतात. गोण हे सुकणें सगळ्याच्या वळखीचें. जरी ते शिकारी सुकणें आसलें तरी ही गोण गोंयच्या लोकजिणेचो एक भाग आसा. कोमेच्या पिलांक व्हरपी म्हूण फामाद. काळसर मातेखोराचें आंग. तकली मातशी लेव रंगाची. काळी चोच. पांय हळडुवे पूण बचकुलां काळी. शेपडी नुस्त्याच्या शेपडे भशेन. चड करून नुस्त्या बाजार, कोयळ्याच्या राशी असल्या जाग्यांनी त्यो खूब प्रमाणांत दिसतात. कोकातर तिकतिकीत गाड काळसर गोब्रा कोराचो पक्षी. तोंड, गळो आनी पोंचो भाग धवो आसता. चोचीच्या वयर तांबडो आसता. वयर सरिल्ल्या शेपडे पोंदा तांबडो गुंज डाग आसता. उदकाळ जाग्याचेर दिसून येता. झोपाच्या लागसारूच भोंवता. सकाळ सांज ल्हान भुरग्या भशेन कुवां कुवां असो ल्हान भुरगे रडिल्ल्या भशेन आवाज करता. किरकिरो पुराय गोंयांत सदाकाळ आनी सगळे कडेन दिसपी अशें हें एक सुकणें. चडशें उदकाळ जाग्याचेर दिश्टी पडटा. पूण शेतांनी उक्त्या मळाचेर सुद्दां दिसून येता. नुस्तें मारपाक हुशार, देखून इंग्लिशीन ताका किंगफिशर अशें म्हणटात. ताची चोच लांब आनी मोटी आसता. तांबड्या रंगाची तकली आनी मान कॉफी कलराची आसता. गोमटेक आनी पोटाक धवो रंग आसता. ताची पाखां आनी शेपडी लक्क निळ्या रंगाची आसता. चिमणी वा गिरबुजी
कावळ्या भशेन हेवूय सगळ्याचे वळखीचे शेवणे. चडशी धान्याच्या गुदांवा कडेन बी दिश्टी पडटात. चिंव चिंव चिर्र चिर्र असो आवाज करीत रावतात. चिमणी मनशाच्या आशिकुशीक दिश्टी पडटात. चिमणी चडशी धान्य आनी बारीक किटक खातात. फुलांतले म्होंव फळाचे भोंगे बी खातात. साळोरी वा सावर काळसर गोब्राकोराची पाख्या परस मातशी ल्हान ही गोंयांत सगळे कडेन दिसता. चोच हळडुवीच आसता. दोळे लेव हळडुसार आसतात. कपलार केसाचो काळो झुपको कसो आसता. चोची पोंचो भाग काळसर निळो आसता. पाखाट्याचेर आनी शेपडेचेर धांवशे आसता. चडशी जोडे ना जाल्यार चोम्यांनी भोंवतना दिश्टी पडटात. मडवळ पिटखोळे आकाराचे काळे आनी धव्या रंगाचे शेवणे गोंयांत चडशे सगळ्याचे वळखीचे. मडवळ उदकांत कपडे धुतात तशें हांकांय बी उदकांत बुडून येवपाक खूब आवडटा. म्हणून घडये तांकां मडवळ नांव पडलां आसूं येत. कावळो कावळ्याक वळखना असो कोणूच आसचो ना. तो सगळे कडेन आसता. मनीस जातीक सामको लागींचो. वयले आंग सामके तिकतिकीत काळे. तोंडूय काळेंच. मातें गळो पाखाटी काळीच. कावळो हो बुद्धिमान असो पक्षी. तो मनशाच्या कितलेय लागीं येवन झुप्प करून घेवन वता. वयल्यान काव काव करून आपल्या सोयऱ्यांक एकठांय करता. पाखोळी ह्या जातीच्या पाखोळेचे वयले आंग निळेच आसता. पाखाटी काळसार निळी आसतात. कपल आनी गळो तामसर मातेकराचो आसता. गळ्याक काळसर देग आसता. पोंचे आंग चड करून धवशे ना जाल्यार लेव पिंगशे. पिलाचे कपल आनी लेव केसरी आसता. आनी वयलो भागूय लेव आसता. ह्या पाकोळेची शेपडी नुस्त्याचे शेपडे भशेन आसता. हांकांय शेपडेच्या पाकांतल्यान सोऱ्यो कश्यो भायर सरिल्ल्यो आसता. करकरे हे एक भायल्यान येवपी शेवणे. आकारान चिमणे परसूय व्हड आसता. पांचवे सार मातेकोराचे आंग. पोंच्यान लोळको धवो रंग. चोच लांब आसता. उदकाळ जाग्या लागीं वाडिल्ल्या तणांत आनी झुडपांत भरसून वतात. चड उंच उडना. शियाच्या दिसांनी चड प्रमाणांत दिश्टी पडटात. ऑक्टोबर ते एप्रील मेरेन गोंयभर दिसतात. पिपुशे वा किटूर हेंय एक भारतांतलें सगळ्यांत ल्हान शेवणें. हें सामकें हुतहुतें. हाजे वयलें आंग पांचवे सार मातेकोराचें आसता. पोंचें आंग लेव पांचवे सार गोब्रेकोराचें आसता. चोच लेव गुलाबसर रंगाची आसता. ही शेवणी ल्हान फळां बियासकट खातात. चिंव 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 असो आवाज करीत ते ह्या फुलां वयल्यान त्या फुलाचेर उडयो मारीत आसता. खीर वा पोपट हो गोंयांत सगळे कडेन दिसपी असो पक्षी. पांचव्या रंगाचो आसता. चोच मोटवी दाट आनी आंकड्या भशेन भितर वळिल्ली आसता. तांबड्या गुंज रंगाची. गळ्यांत तामसर गुलाबी सरी कशी आसता. ताचे वयर काळो दोरो कसो आसता. धान्याच्या गुदांवा कडेन शेतांनी कुळागरांनी फळां बागांनी भिरयांनी रावतात. किराचेर रचिल्ले एक उमाणेंय आसा. पावस ना उदक ना रान कशें पांचवें. चुनो ना पान ना तोंड कशें तांबडें. कवडो पाख्या परस मातसो ल्हान. हाजो कोर गुलाबीसर लेव पुडीखोराचो आसता. तकली तोंडा कडलो भाग गोबरो कोराचो. मानेर काळ्या रंगाचे धवे थिपके आसतात. हेर माने कडलो भाग आनी पोंचो भाग गुलाबी आसता. बाकीचो वयलो भुजा कडलो भाग गोब्राकराचो. ताजेर काळ्यो धव्यो रेगो आसतात. उडटना शेपडे वयलो धवो रंग दिसता. उदकाळ जाग्यांनी शेतां कुशीक बिर्याणी रावता. क्रुक क्रुक कुक असो आवाज काडीत आसता. बके वा शेत बके चडसो हो पक्षी शेतांनी दिसता. म्हणून जावये हाका शेत बके म्हणटात. आनी हो मातेकराचो कुड्ड्या रंगाचो. म्हणून कुड्डे बके हें नांव पडलें आसतलें. गांवठी कोंबयेच्या आकाराचो पक्षी. थंयच्या थंयच
गुबगुबीत कसो, मोटवे पांय, लेय हळडूसार दाट चोच, मातेकोराचे आंग, गळ्यार आनी हड्ड्यार धवसर मातेकोराच्यो रेगो आसतात. मातयेंत ओग्गी बसलो जाल्यार दिश्टी पडपाक कुस्तार, पूण वयर उठ्ठना पाक्याचो धवो फुल्ल रंग आनी धवी शेपडी दिसता. हो गोंयांत उदकाळ जाग्याच्या आशी कुशीक दिसता. चडसो एकटोच रावता, बेबे कोंगे टोळ आनी हेर किटकां खाता. आटुले वा काटे हे इल्लेशे बदक लागीं लागीं पाक्याच्या आकाराचे आसता. मानेर रुंद काळो पटो म्हळ्यार कांट आसता. पाकाटी चकचकीत काळी आसतात, तांकां पांचवेसार सया मारता. पाकाट्याचेर रुंद धवो पटो आसता, तो उठ्ठना दिश्टी पडटा. हे पक्षी चडशे चोम्यांनी भोंवतात. गोंयांत तळ्यांनी उदक भरिल्ल्या शेतांनी हेर उदकाळ जाग्याचेर दिश्टी पडटा. चड करून उदकांतली जिवावळ आनी हेर बारीक वनस्पत खाता. कापसो कावळ्याच्या आकाराचो घोणीच्या जातीचो पक्षी, चडसो मळबांत उठ्ठना नाजाल्यार सरेचेर बशिल्लो दिश्टी पडटा. धवेंच वाटकुळें तोंड, भुजां काळी. आकाराच्या मनान पाकां रुंद आनी लांब, वयले आंग गोबरें, पोंचे आंग धवेंच. सरेचेर बशिल्लो आसतना पोंचान पळयतना कापसाचो बावलो कसो दिसता. काकण हो पक्षी खोणी परसूय व्हडलो. गोंयच्या दर्यादेगे वयल्या वाठारांत चड प्रमाणांत दिश्टी पडटा. तकली मान आनी पोंचो भागूय धवो फुल्ल, फाट आनी पाकां गोबरां मातयेकोराचीं. पाकाची तोकां काळसर आनी शेपडी काळी, चड करून एकटो वा जोडयेन दिसता. कणकण कणकण असो आवाज करीत आसता. चडसो माडाचेर घोटेर बांदता. सगळ्यांत उंच असो माड सोदून काडटा. कोगूळ कावळ्याच्या आकाराचो पक्षी, पूण आंगान बारीक आनी शेपडी कावळ्याच्या शेपडे परसला. हो पक्षी सदां झाडाचेर आसता, पूण कोणाचें लक्षांत येना. वसंत ऋतूंत गीम लागीं पावता तेन्ना ताका आवाज फुट्टा आनी कुहू कुहू असो आवाज सगळे कडेन घुमत रावता. सुरवातेक सकयल्लो सूर लायता, मागीर मागीर तो वाडत वता. वडाची रुमडाची फळां कुसां किडी खावपाक ताका खूब आवडटा. तिका आपलो घोटेर बांदूंक येना. कावळ्याच्या घोटेरांत ती तांतयां घालता. भुरग्यांनो, तुमी पळयलां आसतलें कांय शेवणी झाडाचेर रावतात, कांय शेवणी आपलो घोटेर माडाचेर बांदतात, कांय शेवणी उदकांत रावतात. तर आयज तुमी रंगबिरंगी शेवणी पळयतात. कांय शेवणी गोंयची थळावी जावन आसात, तर कांय भायल्या देशांतल्यान भायल्या राज्यांतल्यान हांगा येवन राबितो करून रावल्यात. तर ह्या सवण्या विशीं आमी जाणून घेतले. तर भुरग्यांनो, अशे तरेन तुमकां जर सवण्याची आवड आसा, ही रंगबिरंगी शेवणी पक्षी तुमगेर खंयची येतात ते पळयात, झाडां लायात. कारण झाडां लायतकच सवणी आपूणच येवन त्या झाडाचेर बसतली. सैमाचेर मोग करात, सवण्याचेर पक्षाचेर मोग करात, आनी कोंकणीचेरूय मोग करात. देव बरें करूं, मोग आसूं दी.